सर्वेस्पोर मुचे खडाप मुचे खोठे मुसो सडवोंदार मुसो देव मुचे खडाप हांव ताका शरणा येता। मुजी ढाल मुजा थारानाचे शिंग मुजो बुरूज। सर्वेस्पराक स्तुती फावो ताका हांव उलो मारता आनी मुज्या दुस्मानांच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता। मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो विनाशेचे आवर मुचेर आयले। पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवोड घालो मरणाचे पास मुचे मुखार आसले। मुज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी मुज्या देवाक हांवें भोब मारली। आपल्या मंदिरांत थावन ताणें मुसो थाळो आयकलो आनी मुजी भोब ताच्या कानांत पडली। तेदना पृथ्वी हाल्ली आनी कांपली। ताका राग आयलो देखून दोंगराच्यो बुन्यादी हाल्ल्यो आनी थरथरल्यो।